कितें घालतालो फुटान लावन तो जे सोदता गेला सोदता गेले हे सुकले झाड आसा पळय ते पडले जर तो पांच करता आसा ते झाड ते पडलेले ते कितें करता आसलो हांव गोवोरमेंटाक मागता म्हजे कडेन मागता की सुकले जी झाडां आसा ती बेगोबेगीन मारून उडोवची जी पार्किंग करता गाडयो ती बेगीन मारून उडोवची बाबडो बरो बरो चालू आसा की तेजे पडोंक ना म्हणून आनी ते डॅमेज जाल्या गाडी पार्क करून कांयच करूं ना गाडी दवरल्यान गेलो हांव शॉपार गेल्लो कळ्ळो का इतलेंच कितें गाडयेचें कितें पडलें तुमच्या गाडयेचें जें झाड पडलें म्हणून झाड पडलें गाडये डॅमेज जाली गाडयेचो डॅमेज जावपाक गेली पुपडी डॅमेज जाली आनी हांव केन्ना दवरनासलो ना आयज फर्स्ट दवरली तुमकां कितें दिसता ही झाड जें आसा तेजें खंय तरी एक्शन घेवपा जाय लोकांनी आमकां खबर आसा कितें पडटा म्हणून आतां हांव हांगा गाडी पार्क करून आशिल्लें जाल्यार अचानक आतां झाडून गाडयेचेर पडून म्हाजी गाडी आतां डॅमेज जाला आतां हेजें सोल्युशन कोण काडटलो म्हाजी स्कुटरूय बी डॅमेज जाल्ली आसा तुमी गाडयां भितर आसले आमी हांव गाडयेकूच आशिल्ले तरी म्हजेर पडले ना जाणा कितें दिसता अशें जीं झाडां आसा ती झाडां आसा ती मातशें कटींग करपाक जाय न्ही खूब लोक कामां वता पार्किंग करून गाडी हांगा डॅमेज म्हणजे कोण दितलो नमस्कार आमी पळयता की जी झाडां आसा जी जर्जर झाडां आसा ती अनेक झाडां पडली आसा आनीक अनेक अपघात जाले आसा आनी अपघातां मृत्यू जाला सांगलें तुमी पळयलें की वयता आसतना गाडयेचें झाडां पडून एक महिला जी आसा ती मेल्ली आसली जाग्यार म्हणजे आतां तुमी सुकले जर पळयलें तर सुकले भागां भितर हांगा आमी अपोलो फार्मसी कडेन हांगा एक सुकलेलें झाड जें आसलें तें पार्किंग केल्लें अशें स्कुटरीचें पळयलें वयता आसतना कार जी आसा ते कारीचेर पडलें पूण सुदैवान म्हणटा तें कोणाक हानी जालो ना पूण जी झाडां आसा डेंजर झाडां आसा हेजी पयलीं सुद्दां कलेक्टर आसलें मामलेदार आसलें हेजी ऑर्डर दिली की झाडां जी आसा डेंजरस आसा ती मारपाक जाय म्हणून पूण प्रशासन पळय निर्णय कितें असोय प्रश्न हो एकंदरीत ह्या वातावरणांत पळयला आनी ह्या प्रकारा भितर पळयला दिसून येता कारण आतां पार्किंग करता आसतना जर ती बायल जर आसली जाल्यार हांगा खरोखर आमी एक दुर्घटना घटना ही घडटाली म्हणजे हांगा वासू आसतलो की वासून हांगा ताचो येवन हांगा ती स्कुटर वयतलो आनी हातभार लावपाक हांगा मदत केल्ली आसा ही आसा ती उदय दिली तर स्कुटरी